गांधीनगर सावड्डेच्या धोकादायक वळणाचेर अपघात जावन एका तरणाट्यान आपलो जीव गमयलो। ते वळण कापचे वा थंयची झाडां तरी कापची अशी मागणी सतत स्थायिक लोक करताले। या संबंधान 8 दीस जावन गेले, मात पंचायतीन कांयच हालचाल केली ना। देखून काँग्रेसचे पदाधिकारी गौतम भंडारी आणि संकेत भंडारी आणि खंय तरी ही बातमी सतत इन गोवान हायलाइट केल्या उपरांत या वळणाच्या सायडीन आशिल्ली झाडां कापून प्रवास करपी गाडयांक खंय तरी समोरच्यान येवपी वाहनाचो अंदाज येवचो ते सावध जावचे देखून हे काम काँग्रेस पदाधिकाऱ्यांनी करून घेतले। या संबंधान लोकांनी तांचे खूब उपकार मानल्यात। हांव सांगूंक सोदता की ती धड निवळ करपा न्हू, ती कटींग करून ती वयली बी झाड मारून सगळी रस्तो निवळ दवरपा क्लियर करपा आसलो। कित्याक त्या वॉल्ताचेर जूप करून भायर रावता कोण वयता आसतना सावड्डी वयता आसतना भितर रावन वयता तेन्ना तो एक्सिडंट जाता। तेका तो मातशें ते वॉल्स आहा ते मातशें कटींग करून काडूं जाल्लें। हांवें काँग्रेस पक्षा कडेन मागता ते मातशें तेंच्यान जाता जाल्यार ते कट करून उडोवचें आनी नाल्यार आमगे जो आमगे गव्हर्मेंट चलयता त्या गव्हर्मेंटान तरी मातशें लक्ष दिवचें आनी तो मातशें कटींग करून उडोवचें। पळय कशें आसा, आमी एक 8 दिसाचो टायम दिवन पयलो मिडिया मार्फत सांगलें सरकाराक, पूण सरकार खंय तरी चड बिजी आसा कारणान आमचें स्टेप आमी थंय पडलें। आमी एटलिस्ट सांगलें खरें पिकास घेवन आमी ती धड उडयतली म्हणून, पूण ती सद्या धड हे पोजिशनान आसा की उडयले जाल्यार हो रस्तो ब्लॉक जातलो, की चान्सीस ना ती कटींग करपा। आमी आमचे जाता ते भशेन आमी लेबर घेवन आमी ते बुशीस आसता ते सगळे कटींग करून खंय तरी लोकांक सेफ सायड करून दवरल्या। खंय तरी तणाचेर जे बुशीस येयल्ले ते बुशीस कट करून लोकांक सेफ सायड केल्या। आनी म्हाका दिसता हे पंचायतीन आतां खंय तरी एटलिस्ट आमी एक व्हिडिओ करून आवाज केलो तरी म्हणून बुशीस कटींग कोण करपाच्यो त्योय केलो ना। काल तुमी तांकां प्रश्न एक थोडो केलो, बारीक प्रश्न केलो, तेणी आन्सर व्हडली दिलें, पूण तेजो रिजल्ट कांय ना पंचायतीचो। आनीक दुसरी म्हणल्यार वेगवेगळे आमगेले पंच मेंबरांनी काल एक स्टेटमेंट दिला की ही नॅशनल हायवे, तांकां सद्या ही स्ट्रेट हायवे काय नॅशनल हायवे तीच खबर ना। आनी ते मुखाल्ले प्रोसेस करतले कशें, आनी प्रोसेस केली म्हणटा तेणी, प्रोसेस केले जाल्यार तेजो रिजल्ट ना। तेजे कडेन पंचायती म्हाका मिशीन ना हे बुशीस निवळ करपाक हें विचारपा जाय, तेजे कडेन लेबर ना। आतां आमी हें करी सर तेजे कडेन हें करी सर आमी तेजे कडेन लेबर ना, हें तांकां हांव विचारपाक सोदतां। तांकां पडोनूय गेलें ना, खंय तरी म्हाका दिसता हांकां एक्सपिरियन्स ना, एक्सपिरियन्स आसले ते खंय तरी न्हिदना आनी तांकांय तें काम करपाक दिना आनी पंचायत टोटली कोलॅप्स जाल्या। आनी तुमी पळोवपाक शकता पंचायती मुखारच जे बुशीस आहा ते बुशीस आहा तेंच्यान मारपाक जायना, हे आनी ते कितें मारतले असो प्रश्न पडटा। आयज आमी पयलीं तुमच्या प्रेसाच्या मार्फतान आमी एक हें केल्लें की आयज आमची पंचायत जी आसा ती इतली लेजी जाल्ली आसा आनी तांकां कितें तरी करपाक जाय। आमी म्हणलेलें की प्रेस घेतलो आनी आमी उलयलें म्हणून हेजो आउटकम कांय ना म्हणून हें कितें आयकतलें वयतलें, तेजे फाटल्यान प्रॅक्टिकल कितें गजाली करपाक जाय आनी आमकां जशी शक्य जाता त्यो पर्यंत आमी करतले। आयज आमी म्हणलेलें की हो हें उडयतले खणटले म्हणलेलें आनी हें क्लिनींग करतलें म्हणलेलें, पूण हो जो परिस्थिती पळयली जाल्यार हांगा ही जी आसा ती फक्त धड कशी आसा, तिका मातशी जर कितें लागलें न्हू ती एनी टायम ही कोसळपाची स्टेजीरूय आसा। तर पंचायतीन हेजेर पळोवंकूय नासतलें, हेजेर इन्स्पेक्शनूय करूं नासतलें। आयज आमी आमचें स्वताचें मिशीन हाडून आनी 2 लेबर हाडून हांवें पळय हें आतां तरी बुश क्लिनींग तरी केलां। आयज तुमी पळोवपाक शकता हांगसरल्यान जी आमचें पंचायत ज्युरिडिक्शन आसता जें गुड्डेमळ ते तिस्कार म्हणल्यार जी सदां सरपंचाची येवपाची वाट ही, आनी सरपंचाकूय हें दिसना काय असो एक प्रश्न निर्माण जाता। कारण हांगसर हो स्टेट हायवे आनी ह्या स्टेट हायवेचेर बुश कटींग आजून केल्लें ना। हें इतलें वाडलेलें आसा तितले अर्दो रस्तो ह्या बुश रस्त्यार पावल्या, अर्दे रस्त्याचेर गाडयांक वचपाक वाट कमी जाल्ली आसा। आयज पंचायत जी आसा ती पंचायत ह्या हेजेर बारीक कामाचेर लक्ष दिवपाक सामकी फेल जाल्ली आसा। तांकां तेंचे मुखार जी हाडून सुद्दां ते करना। तेंचो म्हाका खबर आसा की तेणी कितें तरी प्रोसेस काल एक तेणी स्टेटमेंट केला की कसली तरी प्रोसेस केला तेणी, कोणाक लेटर केल्या। हांव म्हणटा ही इतली जर जायी सर तुमी खंय आसलेले लेटर करपाक, जेन्ना आमी ग्रामसभेक जेन्ना प्रश्न मांडटाले बाबा हे बुश कटींग जावपाक जाय, हो जो धड्या वयले आमची कटींग जावपाक जाय, जेन्ना तुमकां मेमोरेंडम जर लोकांनी दिलो तेन्ना तुमकां कांय पडलेलें ना, फरक पडलें ना, कोण मरपाक तुमी रावतात।
असो हो प्रश्न निर्माण जाता. कित्याक जेन्ना तुमकां वारंवार हे अशें फर्स्ट टायम अकस्मात जावना, जेन्ना लोकांनी तुमकां इंटिमेट केलां, लोकांनी तुमकां सांगलां बाबा आमची जी डेंजरस जी टर्न्स आसा ते मातशे क्लियर करात, लोकांक सेफ पॅसेज दियात, तरी तुमी आजून पर्यंत ताका फॉरवर्ड केल्ली ना. आनी आयज तुमी फॉरवर्ड करता आनी हेका फॉरवर्ड करून हेका पास जावपाक कितलोसो टायम वयतलो. बट तेज्या मदीं तुमी कितें एक्शन घेतात, तेजे मदीं लोकांनी कितें करपाचें. अरे एटलिस्ट बुश कटींग तरी करा. हें तुमचें बेजीक काम, हेंय तुमी म्हणटा PWDचें काम. अरे म्हणल्यार तुमी सांगूंक सोदता कितें. हे हांव मागता इतलें सरकारा कडेन आतां तरी मातशे जागी जायात. फक्त ते कमिशन मेळटा तेच प्रोजेक्टा फाटल्यान धांवनाकात. काल जे काँग्रेस पक्षाचे जे कार्यकर्ते आसा, एक संकेत भंडारी आनी गौतम भंडारी, हेणे हांगसर एक 2 लेबर घालून हें काम जें आसा निवळ केल्लें आसा. पूण सांगपाचो मुद्दो म्हळ्यार इतलोच की तेंच्यांनी ह्यो निवळ करीसर ही पंचायत कितें करता. पंचायतीच्यान 2 लेबर घालून हें निवळ करपाक जायनासलेले. आयज पळोवपाक गेल्यार लोकूय अशें उलयता की ही पंचायत जावन मुद्दम ऑपोजिशनाक मुखार काडटा, तांकां खंय तरी काम करपाक चान्स दिता आनी हायलायट लोकां फुड्यान जावपाक चान्स दिता. कित्याक काल ते निवळ करता आसतना हांगा तांकां 100 लोकांनी पळयल्लें आसा. जर ह्या मतदारसंघात पळोवपाक गेल्यार खंयच ऑपोजिशन ना आनी ऑपोजिशन उलोवपाक सुद्दां सोदिना. कित्याक कारण हांगसरलो जो स्थानीक आमदार आसा हो बऱ्यापैकी काम करता, लोकांचे विशय घेता आनी जेन्ना ह्यो न्यूज जेन्ना ह्यो पंचायती आसतल्यो तेन्ना खंय तरी आमदाराक सुद्दां लोक ब्लेम करपाक लागतले. कित्याक हे पंचायतीन खंयचे तरी लेबर तेंच्यांनी, हांव सांगपाक म्हणल्यार ह्या पंचायत एरियेक कितलेशेच प्लांट आसा, इलिगल सुद्दां प्लांट चलता, कितलीशीं इलिगल कामां चलता. तांकां सुद्दां हेंच्यांनी जर लेबर हाडून जर हें मातशें निवळ करा म्हणलेलें ते अवश्य करतालेले. ह्या पंचायतीक करपाकच नाका. नमस्कार, आमी सावडे मतदारसंघा भितर आसा आनी तुमी पळयता जो गांधीनगर आसा, ज्या जाग्यार वारंवार अपघात जाता, ज्या जाग्यार लोकांचे अनेक प्राण गेल्ले आसा, तसो जो अश्वेत गांवकर जो आसा दाबाळचो भुरगो, हेजो एक्सिडेंटली हांगा जीव गेल्लो. आनी तेजे नंतर बोवाळ जातालो, व्हडलो गाजावाजा जालो की हें निवळ जावपाक जाय, सगळें जावपाक जाय. आनीक सरकाराच्या दृश्टीन सुद्दां लोक उलो मारतालो की हे बेगीन निवळ करा, जी धड आसा मातयेची ती खंय तरी काडून उडया म्हण. पूण आयज पर्यंत टील 10 दीस जाले, आयज पर्यंत हांगा कांयच एक्शन जाल्लें ना. पूण एक सांगपाक सोदता की भारतीय जनता पक्षाचो सरकार गोंयाक आसा, भारतीय जनता पक्षाचो आमदार जो आसा गणेश गांवकर हो ह्या सावडे मतदारसंघाचो आमदार आसा, थंय पंचायत जी आसा त्यो भारतीय जनता पक्षा कडेन आसा आनी चिन्मयी नाईक जे आसा ते सरपंच आसा. आतां जेन्ना एक्सिडंट जाता तेन्ना एक्सिडंट जाल्या नंतर इमिडिएटली पंचायतीक एक ऑथॉरिटी आसपाक जाय की त्या जाग्यार खंय तरी बारीकशे एक 4 आनी मोडून तरी काम करपाची ताकद जी आसा ती आसपाक जाय, किंवा इंटेन्शन आसपाक जाय की आपूण तें करतलो म्हण तेन्नाच खंय तरी काम जाता. आतां नंदेशान म्हणटा तशें ह्या मतदारसंघात विरोधक म्हणटा नाच अशें म्हण, पूण विरोधकांक जन्म घालप हें कशे पद्दतीन जाता जाल्यार अशें ह्या घटने वयल्यान जाता. आनी आमी पळयता की गौतम भंडारी आनी संकेत भंडारी हे काँग्रेसीचे कार्यकर्ते, आनी ह्या काँग्रेसीच्या कार्यकर्त्यांनी 8-9 दीस पयलीं हांगा एक हें दिल्लें की जर हे सरकार किंवा पंचायत जर हेजेर लक्ष दिना किंवा बुश कटींग करना, कित्याक तेज्यान मोटें काम जायना आपल्याच्यान, पूण बुश कटींग तरी करपाक जाय, जर करना जाल्यार आमी करतली म्हण. पूण तरी आसतली सुद्दां हांगा बुश कटींग गेल्ली ना. आनी तेजी खातीर काल हेंच्यांनी काँग्रेसीच्या कार्यकर्त्यांनी आनीक कामगार घेवन ह्यो ज्यो बुशीस आसल्यो ज्यो रस्त्यार भायर येताल्यो जेणे करून वॉल्तावयल्यो गाडयो मुखाल्यो दिश्टी पडनासल्यो अशे बुशीस कट केले. आपल्याचें जाता ते पद्दतीन तेजें केल्लें आसा. म्हणटकीर विरोधकांक ही पंचायत ही सरपंच किंवा ह्या मतदारसंघाक भारतीय जनता पक्षाचे जे लोक आसा ते चान्स दिता काय की विरोधकांक रस्त्यार येवपाक किंवा विरोधकांक लोकां मुखार हायलायट जावपाक. कारण काल जेन्ना काम करता तेन्ना अनेक लोकांनी 100 वयर लोकांनी तांकां पळयल्लें आसा की गौतम भंडारी आनी संकेत भंडारी हांगा काम करता आसतलीं. म्हणटकीर कितें जाता की पंचायत भाजपाची, आमदार भाजपाचो आनी हेजो सगळो ब्लेम जो वयता तो आमदार डॉक्टर गणेश गांवकराचे बोट दाखयतले. कारण तुमचे कार्यकर्ते आसून कितें करतात, तुमची पंचायत आसून कितें करता, हो एक सर्वसामान्य प्रश्न निर्माण जाता. पंचायती सरपंच चिन्मयी नायक सांगता की सगळो प्रोसिजर केल्लो आसा तो फॉरवर्ड करपाक जाय. आतां फॉरवर्ड करता म्हळ्यार ही झाडां आनी रस्त्यार येवपाची काय कितें असो एक सरासरी प्रश्न जो आसा तो सर्वसामान्य लोकांच्या लक्षाक वयता, लोक कॅप्चर करतात. आयज आमी पळयतात की जो अश्वेत गांवकर जो आसलो त्या भुरग्याचो फाल्यां किंवा परवा हो 12 दीस जावपाचो आसा. आनीक जेन्ना 12 दीस जाता तेन्ना दुखांतल्यान खंय तरी एक सावरपाची जी हें आसा तांकां ताकद आसा तीवूय दिवपाक जाय देवान. आनी अशी जेन्ना घटना जाता, अशी घटनेक जेन्ना हेका विनाकारण बळी वयतात
तेन्ना कोणालो वचपाक जायना जीव हेजी काळजी आसा ही पंचायतीन खंय तरी तात्पुरती घेवपाक जाय. कारण हो जो रोड आसा हो नॅशनल हायवे जाल्ले कारणान ह्या रस्त्यान मोठ्या प्रमाणात गाडयांचो ट्रान्सपोर्टेशन जाता. हांगा इल्लिगली कंपनीय चलता, इल्लिगली कंपनींतल्यान इल्लिगल माल हांगा मोठ्या प्रमाणात वयता आनी वयता अशेंच स्पिडीन वयता. तुमी जर नोट करीत ह्या वॉल्तार सुद्दां कंट्रोल ना. ह्या वॉल्तार सुद्दां कितले भितरल्यान ट्रक रावन हांगा हे मारता, टर्न मारता. म्हणजे मुखाल्यान जो येता, मुखाल्यान जो स्कुटरार येतलो किंवा 4 व्हिलर वालो येतलो तेणी खंय घालपाची, धडे व्हरून मारपाचो वचत असो एक प्रश्न जाता. जेन्ना जेन्ना सगळें जाता हें दिश्टी पडटा तेन्ना पंचायतीन खंय तरी तातडीची उपाय योजना करून हे सगळें कामां जी आसा ती करपाक जाय. लोकांक सुरक्षा दिवपाच्या संदर्भात हांगा खंय तरी ठोस पावल उखलपाक जाय अशें प्रत्येकाचें म्हणणें आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर, सावर्डे.